श्रावण म्हयन्याच्या फाटभुंयेर बुधवारा दिवचले बाजारांत नुस्तें घेवपाक खवय्यांनी म्हणजे नुस्तें खवय्यांनी मोठ्या प्रमाणांत गर्दी केली. म्हारग आसून लेगीत नुस्तेकारांनी नुस्तें घेवपाक मोठ्या प्रमाणांत बाजारांत गर्दी केल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. आतां रोखडो श्रावण सुरू जावपाचो आसा, फाल्यां बेरेस्तार. तेच्या उपरांत श्रावण म्हयनो सुरू जालो काय कांय जाण जे श्रावण पाळटात तेंकां नुस्तें खावपाक मेळचें ना म्हणून ह्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणांत जरी नुस्तें म्हारग आसलें तरी बाजारांत नुस्तें घेवपाक मोठ्या प्रमाणांत गर्दी केली. कित्याक हो एकूच दीस तेंकां नुस्तें खावपाक मेळपाचो आसा, तेच्या फुडें एक म्हयनो सुमार तेंकां शिवराक जेवचें पडटलें. देखून नुस्त्याच्या खवय्यांनी मोठ्या प्रमाणांत आपल्या तोंडाची रूच भागोवपाक नुस्त्याच्या बाजारांत मोठ्या प्रमाणांत गर्दी करतना आयज दिश्टी पडली. आणि दिवचले म्हालांतूच न्हू जाल्यार पणजे किंवा अजून सगळ्या कांय वाठारांनी लोकांनी मोठ्या प्रमाणांत नुस्तें व्हरपाक गर्दी केली. आयज गोंयभर दिसून येयला. कित्याक गोंयकार म्हटले काय तेंकां तोंडाची रूच भागोवपाक नुस्तें जायूच लागता. ताका लागून नुस्त्याची रूच भागोवपाक श्रावण लागच्या पयलीं गोंयकारांनी नुस्त्याच्या आपले तोंडाची रूच भागोवपाक बाजारांत मोठ्या प्रमाणांत गर्दी केल्ली दिसून येयली.